म्हाका जाय दया नाही बलिदान, मनशा पुतो साबत सोधनी. तुम्ही साबत पाळूंक आयल्यात गी? तुम्ही आज हांगासर कायदो पाळूंक आयल्यात गी? हांवें निचेव केला, हांवें भास दिल्या, हप्त्यांत एक दीस हांव येतलो आनी सगळो दीस थंयसर बसून उठोवन वेतलो म्हणून. संवसारांत जायतो लोक कायदो पाळटा, नियमां पाळटा आनी ते चिंता तो पाळिल्ल्या वरी तांकां जिवीत लाभता. ना भावा भयणी, आज तुवें आनी हांवें आमी कशें आमच्या घरांत आमी सारकी वेवस्था घालता, आमच्या ऑफिसांत सारकी वेवस्था घालता, आमच्या भोंवतणी आमी पळयता हर एक कडेन जावं आमचो गव्हर्मेंट सरकार आमकां जायती वेवस्था घालून दिता. पळय मू, त्या प्रमाणे आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत जिणेंत वेवस्था घालता गी घाल्याक गी म्हणल्यार सवाल आसा. म्हाका आतांय उडास आसा, हांगाच सेमिनारींत 5 वर्सां वाचलो दमास्कट्टे, 8वींतान PUC म्हणसर त्या दाळा म्हाका इन्चार्ज आसलो एकलो पाद्र्याक, तो आतां आसा. हांव त्या दाळा खाली 12 वर्सांचो. ताणें आमकां विचारलेलें सवाल, वॉट इज डर्ट? वॉट इज डर्ट? कचरो म्हळ्यार कितें म्हणून. आतां तुमकां विचारल्यार तुमी खंडी सांगतात कचरो म्हळ्यार कितें? कचऱ्याचो डब्बो आसा तुमच्या घरा? आतां कचरो म्हळ्यार कितें म्हणून विचारतना सगळ्यांक कळीत आसा कचरो म्हळ्यार कचरा. मेळ्ळें. पूण ताणें कितें सांगलें जाणान गी? वॉट इज डर्ट? द रायट थिंग इन ए रॉंग प्लेस इज डर्ट. द रायट थिंग इन ए रॉंग प्लेस इज डर्ट. कचऱ्याक कोणसो आसा की ना, डब्बो आसा की ना, त्या डब्यान कचरो आसा जाल्यार तो सारक्या जाग्यार आसा. आवय ह्यानी धाकटुलो भुरगो, आवय घरा भितर थंय जाण पुसून नितळ करना आसा आनी हो धाकटो भुरगो भायर खेळोन आसा. आनी त्या दाळा वडल्यान हे कचरे पळय वरचे हे भाव आयले, ताका वो धांवून येता, मम्मी मम्मी कचरा वाला आया म्हणालो. मम्मी मम्मी कचरा वाला आया म्हणटा. मम्मी म्हणाली वो कचरा वाला नहीं बेटा, वो सफाई वाला है, हम लोग कचरा वाले हैं. वो कचरा वाला नहीं है, हम लोग कचरे वाले हैं. कचरा किसने जमा किया है? तो कित्याक आयला? पळय न्ही कितलें शिकोवंक आसा पळय. आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तो कचरो कितलो आसा म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजता ना भाव भयणीन. त्या दाळ मात तो थंय आसूंक न्हू, जो खंय आसा जे थंयच आसा जे म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजता.